आमगेलो आतां दुबाय तुलाना सादारण एक 170 अंदाजू तितले किलोमिटर दूर तुलाना अबुधाबी तुलाना सगळे टीम एक जीएसबी इंटरनॅशनल संमेलन जाता आसा. कसं जाल्यार आमी ते येवन पाव का म्हळ्यार एक कुशिरी हे सक्कट टीम हांगा संमेलनाक येवन पाविल्लो आसा. आमगेलो तो डॉक्टर मामा आसा, डॉक्टर अनंत पै नवाय, तशी तांगेले सगळे सहपाठी सक्कड फ्रेंड्स पुराय आसा. जी पळया आयचे कार्यक्रमा विशय तांकां कशी जाल्ले म्हळ्यार अनुभव तुमी निमगे. जीएसबी यूथ तांगेलें एक हें प्रोग्राम आमी लेक्क नातली तशी भयंकर फॅन्टास्टीक कोण वेल ऑर्गनायज्ड फंक्शन केलां. आमी अबुधाबी आमची गेले समाजात कोण ऑलमोस्ट अबाउट 80 80 जन बस एक बस कोण आयल्यान ती आनी कारार आयल्यान ती एक ಒಟ್ಟು कोण दुबाय जनाक मेळका. आमी पुरा ಒಟ್ಟು जावन ह्या क्रमा कार्यक्रम चंद चंदार कोरका म्हणून आमकां एक आश आशिल्ली. ह्या हांगाच्या युथ समाजाच्यान ऑर्गनायज केलां is very मेटिक्युलसली आनी पुराय खुशी जाला. जेवण दाळीतोय बिबाब करी गांवां केल्या की बेटर हें हांगा आनीक. आणि मस्त. First of all, youth of GSB का मस्त कंग्रॅच्युलेशन्स आणि हे एक वेल ऑर्गनायज प्रोग्राम त्यांनी करचे आसा. खंयची एक प्रोग्राम करपा जाल्यार दोन इम्पॉर्टंट थिंग्स, एक स्पॉन्सरशीप आनी एक ऑर्गनायझींग. हे आभरण ज्वेलरीज ज्वेल हे तुगेले आभरणाचे तांणी प्रताप आनी मिसेस आनी मिस्टर प्रताप तांणी एक कामात तांणी एक हें स्पॉन्सर करूनच पळय बारी एक खाली प्रोग्रामा खातीर म्हूण न्हय. इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार आमगेले एक समाज जीएसबी समाज मुखार हाडचे खातीर पळय असल पुरा आनी एक स्पॉन्सर करचे भारी व्हड एक विशय हो. आनी कोणें एक स्पॉन्सरशीप केल्यार चंद करून एक ऑर्गनायज करचें पळय, that is more important. Youth of GSB, they have done a fantastic job, so congratulations to all of them and good luck to these humble couple and young entrepreneurs, Mr. and Mrs. Pratap Kamath. So we wish them all the best and wish them success in Dubai if they open their new branch in Dubai. So all the support to GSB Samaj. धन्यवाद. आणि या कार्यक्रमाक मस्त लेडीज मस्त बायल मनशां कडायलेच पूर जणान ಒಟ್ಟು मेळ्ळे एक कडेन येतना कशें दिसता? ॲक्च्युली फूड आमी केन्नाय वर्सा एक फावटी आमचे गेले समाजाचे एन्युअल डे म्हण प्रोग्राम जाता आशिल्ले, तशें वर्सा एक फावटी कंपल्सरी मेळटा आशिल्लेचे. जाल्यार लास्ट 10-12 वर्साक तूं कसं की कारणांतर राबोवन घेवन आतां तुमगेले यूथ ऑफ जीएसबी आभरण ज्वेलर्स थ्रू आमकां वापास पुरा जाणां मेळचे, वापास री इंट्रोड्यूस वापास परिचय करून घेवचे चान्स दिल्ले, ते मस्त संतोश जालो. ते सकाळ तुकूनच आमी तोंडान सांगत जाल्यार मना तुकूनच खुशी भायर येवन आमगे तोंडार दिसता सर. आणि actually I am big fan of and follower of your Youth of GSB. तुमगेले youth of GSB channel start जालें तेदून तुकून यूट्यूब केन्नाय घालून घेवन प्रति एक आमगेले वासर आशा पुरो, तुमगेले पंचांग आशा पुरो, ज्योतिष सांगचे आशा पुरो, तೇರು षष्ठी चूडी पूजा प्रत्येक म्हणल्यार प्रत्येक बैसून हांगा दुबय बैसून पळयता आशिल्ली. स्पेशली ड्युरींग कोविडाचे त्या 2 वर्सांतू म्हाका मेगे लायक साथ दिलेले हे तुमगेले यूथ ऑफ जीएसबीन. त्या निमित्त हार्टी कंग्रॅच्युलेशन आनी ऑल the best wishes तो तुमकां बट माम तुमकां नरेश शेणय तांकांय, मागीर किरण चेतन तांणी फूल तुमगेले टिमाकय. आनी तुमगेले स्पेशलिस्ट कसं म्हळ्यार तुमी आमचे गेले समाजातू वैरी सक कोण वैरी कोण सकल दुडवाळे येता कसले पळयनाची, पुरा जण समान जावन चंद करून तुमी ट्रिटमेंट याद करताची, हॉस्पिटल दाखयताची. ता तुमगेले मेन गुण. तुमकां देव बरें करो, तुमकां व्हडलें सांगला बरेची and all the very best. I am very happy. Jai youth of GSB, Jai GSB.